स्पीकर सर, हांव आज सांगो सोदिता स्पीकर सर. स्पीकर सर, येच स्पीकर सर. येच जाल्लो स्पीकर सर. I did not speak anything against the constitution. I did not speak anything against the constitution, Speaker sir. You cannot. Speaker sir, हाजा उब रावता आमगे नॅशनल सॉंग वंदे मातरम हेजेर मुगे जे नियाळ आहा आनी आमगे जे पेट्रियोटिझम आहा जो मोग आहा देशा पासत हेजे विचार मांडपाक. Speaker sir, Vande Mataram is our national song, a freedom cry, a unifying force. Speaker sir, Vande Mataram does not belong to any political party. आणि हे हावजान कोणे आमक सर्टिफिकेट दिवपाक गरज ना. आमगे देशा जो मोग आहा आमकां ते एक कविता हिंग म्हणून आणि ती प्रोनाउन्सिएशन सारकी जाल म्हूण तू पेट्रियोटिझम म्हणपाक जायना स्पीकर सर. आणि हे सर्टिफिकेटूय आमकां कोणाक गरज ना स्पीकर सर. पूण स्पीकर सर, देशाचो जो मोग आहा डज नॉट एंड विथ बरे भाशेन आज कितकोन आमगे मिनिस्टरान म्हणला म्हणजे देशा मोग तेजेर आहा म्हूण कळना स्पीकर सर. इट बिगिन्स विथ गव्हर्नन्स स्पीकर सर, अँड गुड गव्हर्नन्स स्पीकर सर. सुजलम सुफलम स्पीकर सर. सुजलम रिच इन गुड वॉटर, सुफलम रिच विथ फ्रुट्स. गुड वॉटर, रिच इन गुड वॉटर. देशाक जरी तरी उदक जरी तरी आमकां गुड वॉटर आसपा जाय. आज सकाळी संकल्प म्हणटालो स्पीकर सर, तांकां उदक ना. सर कसलो देश प्रेमी आमी, कसलो मोग. फकत पोएट म्हणपाकूची म्हादय विकली स्पीकर सर. शेत पुरयली 39A 17 डिस्ट्रक्शन करीत रावली स्पीकर सर. 3 वर उदक मागता संकल्प स्पीकर सर. कसले सुजलम स्पीकर सर. हे मुळ्ळे आणि सेलिब्रेशन केले, उतरां वत ना स्पीकर सर. तेंगेले मनीस येतोय रडटाय स्पीकर सर. वेर इज द वॉटर. म्हादय डायवर्ट केली, शेत पुरयली. आज गोंयकार रड स्पीकर सर. पूण हे फकत कविता आमी कविताच म्हणपाक उरली स्पीकर सर. स्पीकर सर, वंदे मातरम डज नॉट नीड शाउटिंग डिफेंडर्स. इट नीड्स सायलेंट अँड ऑनेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर्स स्पीकर सर. अँड I am here to tell you स्पीकर सर की सायलेंट ऑनेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर्स आज तुमगे सरकारान नाय स्पीकर सर. I as a representative of Benaulim constituency stand firm speaker sir by the constitution of India speaker sir. I take an oath with this constitution to save our Goa's land, our waters, our rivers, our hills. आमगे आसमुताय स्पीकर सर. आम जे आज हे उलयताय ते स्पीकर सर आम काळजा आसून आमगे कॉन्स्टिट्यूशना मान दिताय आणि आमगे फुडले पिळगे खातीर स्पीकर सर आज आमी हाय स्पीकर सर. आणि आहाय तशेच फुडले पिळगे खातीर रावतले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आम रिस्पेक्ट दिताय वंदे मातरमाचो आणि वी फुल्ली रिस्पेक्टेड. आवर ओनली डिसएग्रीमेंट विथ दिस गव्हर्नमेंट स्पीकर सर that this government only sings it loudly but governs Goa silently against its spirit speaker sir. Speaker sir, Vande Mataram does not divide but this government's misgovernance does divide Goan speaker sir. Vande Mataram does not create controversy but this government's inaction does create controversy speaker sir. Let us honor Vande Mataram by protecting Goa's land, preserving Goa's identity and governing with responsibility, and this is true Vande Mataram speaker sir. Speaker sir, jenna shahid azam Bhagat Singhan, shahid Sukhdev, shahid Rajgurun हे जेली गेले वंदे मातरम म्हणटा स्पीकर सर. आज तुम्ही सगळे आहे तुमगे तेनो पूर्वज जाल्ले बीजेपीचे तेनो हुंय आले स्पीकर सर. एक 4 नाव दिया आरएसएसाची. तुम कोणे आरएसएसान केन्ना वंदे मातरम म्हणला स्पीकर सर. तुम केन्ना तुमगे हे जिवितांत तुमगे कोणे बीजेपीचे पूर्वज जेन्ना फ्रीडम स्ट्रगल आले तेन्ना वंदे मातरम म्हणला. तुम आज वंदे मातरम हिंग दाखोवपा सोदता स्पीकर सर. धांवन स्पीकर सर आज हे म्हणून स्पीकर सर आज हे एका लागून स्पीकर सर आज आमी गाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव आज सांगो सोदिता स्पीकर सर. स्पीकर सर, येच स्पीकर सर. येच जाल्लो स्पीकर सर. येच स्पीकर सर. I have spoken everything constitutionally correct. I constitution of my constitution of my I have spoken everything as per the constitution. Nothing is against the constitution.
should not be allowed. Let him complete. I have not spoken anything against the constitution, brother. I have not spoken anything against the constitution, brother. I have not spoken anything against the constitution, brother. I have not spoken anything, Speaker, sir. Speaker, sir. Wednesday Vegas. He cannot say that. Wednesday Vegas. Speaker, sir. I have specifically Mullah, Speaker, sir. Speaker, sir. What do you think? Whatever I have spoken in my rights with the constitution in mind. I have not spoken anything wrong. तुमच्या सगळे एकमेकांना किती I कित मोठे रेकॉर्डर रहा. You tell me if I spoken something wrong, Speaker, sir. I कित wrong. त्याला भान धरून उलय म्हणून सांग त्याला इतिहास काढून पळे वाच आणि उलय म्हणून सांग इतिहास पोहेल, Speaker, sir. Speaker, sir. इतिहास पोहेला. इतिहासाचा तिरंगा गायला, Speaker, sir. त्यांना तिरंगा काढला, Speaker, sir, तुम्ही. इतिहास सांगतो, Speaker, sir. ज्यांना तिरंगा गायला त्यांना तिरंगा गायल म्हणजे FIR गायली तिरंगा गायल म्हणून, Speaker, sir. ओ इतिहास, Speaker, sir. आज इतिहास काय करतो, Speaker, sir? आज एकाला पण नाही, Speaker, sir. आज हेच सांगतायत वंदे मातरम पुढे ते काढता असतात, Speaker, sir. उतरान ओळख आणि हे उतरान ओळख असेल, Speaker, sir. रिस्पेक्ट करपा तुझी शिकवपा गरज ना आमकां कोणा सर्टिफिकेट दिवपा गरज ना, Speaker, sir. आम भाटिंकीन नाही आम गोंय राखलो, Speaker, sir. We are here for the spirit. We are for the spirit of Vande Mataram, Speaker, sir. I Wednesday Vegas. अरे तुझं पूर्वज असलं कोण Speaker, sir. तुझे पूर्वज Vande Mataram पुढे, Speaker, sir. आम भाटिंकीन नाही, Speaker, sir. आम पाय घेतोय, Speaker, sir. आज हेच चाललं, Speaker, sir. हेच we have not spoken anything wrong. Speaker, sir. आज हेच सभा झाली, Speaker, sir. एक्सपंज कर The words used to be expunged, Secretary. Speaker, sir, whatever I have spoken, I have spoken in the spirit of the constitution. I have spoken in the spirit of Vande Mataram, Honorable Speaker, member. sir. आम्हाला किती इथली राहत आहे, Speaker, sir? इथली किती आहे राहत आहे, Speaker, sir? What of this order, Speaker, sir? हा? किती हिस्ट्री जो Speaker, sir, किती झाली ती? हा, Speaker, sir, ज्यांना Speaker, sir, हांव जे उलयला ते इट इज देयर, Speaker, sir. हांव किती रॉंग उलयला जरा सांग, Speaker, sir. किती wrong उलयला, Speaker, sir? What is wrong, Speaker, sir? Majority आम Speaker, sir, wrong उलयला, Speaker, sir. हे जे उलयला हे आम किती उलयला that is history, it is there. Nothing wrong, Speaker, sir. We are insulting the national song. Yeah, accept it. You are insulting. Type of insulting. Honorable members, please sit You down. are insulting the national song, Speaker, Please sir. sit down. Speaker, Please sit down. he has offended. ताणे माफी मागपाक स्पीकर सर या हावजाचो लिडर म्हणून हांव ताका एकूच सांगता त्यांनी वंदे मातरमाचेर आपल्याक जी खबर आहा तितकी म्हायती दिवची वंदे मातरम सॉंगाचेर सगळे उलोवचो RSSचो कोणूच ह्या स्वतंत्र संग्रामात भाग घेवना हे ताका सांगपाचो रायट ना ही माझी पहिली गजाल आसा आणि वंदे मातरम ताका इतिहास भारत देशाचो खबर आसा भारत देशाच्या इतिहासा खातीर कोणी खबर आहा त्यांनी सगळ्या जाणांची नांवां घेवची लिडरांची बट RSSचो लिडरान वंदे देशाच्या स्वातंत्र्यात भाग घेवंक ना हे सांगपाचो अधिकार ताका ना अधिकार ना म्हणलं किती, Speaker, sir? अधिकार ना म्हणलं तुझ्या मुखे अधिकार तुझ्या डिफाईन करपाक, Speaker, sir. How can you define my right to Please sit say down. Wednesday Vegas. बस म्हणून सांग Please sit down. स्पीकर सर खरी गजाल आती उलय वगीत वगीत थंयसर आपल्या लिडराक खुश करून उलोवपाची गरज ना Vijay Sardesai. अरे कॉन्स्टिट्यूशनाक बरयला आसा स्पीकर सर Wednesday Vegas. Please sit down. स्पीकर सर Please sit down. स्पीकर सर तो एक्सपंज करत वरते Because the words are to be expunged.